दिसपट्टी तर ऐकूया. जेजुक्रिस्ताचे नावान योखार. ऑगस्टाची 4 तारीख 2024. रस्त्याचे देगेर. मार्कुचे सुवर्तमान अवेशपूर 10:40 आणि 100. बार्तोमेओ म्हणजे तिमाओचो पूत म्हणलेलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. आदाव आणि एव पळय जेन्ना तेणें पातोक केलें तीं देवाच्या हाजीरपणांतल्यान कुशीन सोडली आनीक झाडांनी वचून लिपलीं. जेन्ना पळय सर्वेस्पुरान तांकां उलो मारलो, आदाव तूं खंय आसा? ताणें असो जबाब दिलो, हांवें तुजो ताळो बागेंत आयकलो आनी हांव भियेलो, कित्याक हांव विंगलो आसलो. त्या पासत हांव वचून लिपलो. उत्पत्ती अवेस्पूर 3:10. त्याच भाशेन जरी तर सर्वेस्पुरान बार्तमेओक उलो मारलो आनीक म्हणलें, बार्तमेओ तूं खंय आसाय? तो असो म्हणटलो आसलो, हांव जेरिकेक आसा आनीक रस्त्या देगेर बसोन भीक मागता. आनीक रस्त्याचे पळय देगेक बसोन अशें हें एकदम भिरांकूल. कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्तान जायते पळय ताजे वपाऱ्यांनी अशें ताणें म्हटलेलें आसा पळय, जो बीं ओंपूंक गेल्लो पळय तो ओपार आसली पळय ती बियो रस्त्या देगेर पडल्यो आनीक तांकां सुकण्यांनी खाल्ल्यो. आमी पळयता पळय ते मातयो अवेस्पूर 13:3-4. सगळो लोक धुडेर रावलो आनीक ताणें तांकां वपाऱ्यांनी सोबार वस्तू सांगलें. ताणें म्हणलें, पळयात कोण एकलो ओंपी ओंपूंक गेलो. ओंपताना थोडें बीं वाटेर पडलें आनीक सुकणी आयली आनी ताणें तें खेलें. पळय ती रस्तो पळय तो थिंगासर पळय जायते लोक ताजेर पळय चलोन वेता म्हणून तो थंय निबोर जाल्लो आसता. आनीक त्या पासत थंय बीं पडत जाल्यार तितून तें किल्लोचें ना. आनीक तें ओंपो ती जमीन तर खणोंकूय गेले जाल्यार नांगर घालूंकूय गेले जाल्यार ती एकदम कठीण जाता. त्याच भाशेन जायते आयज लोकांचे पळय काळी तशेंच त्या वाटे वयले वाट पळय जी आसा पांयवाट आसा पळय तशी निबोर जाल्ली आसा आनी ती देवाचें उतर मानून घेयना. आनीक आमी पळयता वाचता पळय जुडा आनी ताजो पूत जाको पळय तो वाटेर पळय ती नायकीण बसून आसलेली पळय ते ताच्या थिंगासर पातकान पडले. ते उत्पत्तीचें पुस्तक 30:8-15-18. सोलोमोन पसून पळय इतले तो शाणी आसलो पळय तो कितें म्हणटा तोय थिंगासोर म्हणटा पळय मुंडेचें पुस्तक 7:10. पळयात एके शिणकुडले भाशेन न्हेसलोली फोटकिऱ्या काळजाची अस्तरी ताका मेळूंक येता. ह्या भाशेन तो अस्तरेची थिंगासोर तो वर्णन करता. एके पावटी ती रस्त्यार, एके पावटी तिची ती तिंट्यार, आनीक दर एका कोनशान ती उगडी घालूंक तळून रावता. आनी रुंद रस्तो आसा पळय तो सदांच निसणटणांक पावता. जेजू क्रिस्तान त्या पासत म्हणला मातयोचे सुवर्तमान अवेस्पूर 7:13-14. अशी धर्मवंतांतल्यान भितर सोरात, कित्याक गोरतोण्याक पावयता तो धर्मवंटो रुंद आनीक तो म्हारोग विस्कूळ आनीक तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कूळ. जिविताक पावयता तो धर्मवंटो कितलो म्हूण अशीर आनी तो म्हारोग कितलो म्हूण कठीण. आनीक भोव थोड्यांक तो मेळटा. आनीक आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता दोन भाशेची अंजिराची झाडां आसा. एक अंजिराचें झाड पळय तें रस्त्याच्या देगेक आसा आनी दुसरें अंजिराचें झाड पळय तें बागेंत भितर आसा. आनीक पळय जें रस्त्याच्या देगेक अंजिराचें झाड आसा पळय ताका कांयच सुरक्षा ना आनी ताका कोण धोनी आनी मालीवूय ना. आनी पूण जें अंजिराचें झाड पळय जें बागेंत आसा पळय ताका एक माली आसा आनी तो ताका ताजी कुयदाद कोत्ता. आनीक रस्त्या वयले पळय ते झाडाचेर शिराप पडलो. आनीक बागेंत आसले पळय ते अंजिराचें झाड ताचेर ते फॉर्मोंट चुकलें. देवाच्या भुरग्यांनो, त्या रस्त्या वयल्या रस्त्याच्या देगेर आसा पळय त्या अंजिराच्या झाडा भाशेन जावचें न्हू. तुमी एका सोबेच्या बागेंत देवाच्या तुमी आसची. त्या देवाचे चाकोर तुमचे पासत मागणें कोत्तोले.
आनीक असले मागण्या वरवीं तुमचें पळय जिवीत देवाचे कृपेन सुरक्षीत आसतलें. नियाळ कर. जुवांव अवेस्पर 15:4 म्हजें सोवें रिगून रावत आनी हांवूय तुमचें सोवें रिगून रावतां. जशें एक फांटो दाक वेळींत रिगून रावल्या शिवाय ताचें आपणाचीच आपल्याचेच अस्तोगीन फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजें सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 60:60 आनी सांचें वाचप रोमकारांक बरयली चीट 22:7. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदांकाळ.